एक जापानीज काणी आसा तीन वॉरलॉर्ड्सांची आनी हे तिनूय वॉरलॉर्ड्स आसात ते चिंतात एक सुकणें जें आपलो आवाज करिना ताका कशे तरेन ताचो आवाज भायर काडूंक. आनी पयलो आसा तो म्हणटा आपूण ताका फोर्सान ह्या सुकण्याक आपल्या आवाज सोबीत आवाज काडूंक हांव प्रयत्न करतलो. दुसरो म्हणटा आपूण त्या सुकण्याक आवाज करिना जाल्यार जिवेशी मारतलो. आनी तिसरो म्हणटा आपूण ह्या सुकण्याक रावतलो आनी सुकण्याक रावतलो ताचो आवाज येवंक, ताचे हुशेन येवंक. म्हज्या भावन भयणो, हे तिनूय वॉरलॉर्ड्स आयज ची ही काणी जी आसा ती आमकां सांगता की पासियेंस आसूंक जाय म्हणून. हे पयले दोन वॉरलॉर्ड्स आसा ते तांकां कांयच पासियेंस नासले, ते फोर्सान आनी मारून आवाज काडूंक सोदताले. पूण तिसरो आसा तो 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 रावता, पासियेंसान रावता हें सुकणें कशें तरेन आवाज काडटलो म्हणून. आयच्या शिववर्तमानांत आमी तेंच पळयता. ह्या ह्या जाग्याचो धनी तो म्हणटा चाकरांक रावात, दोनूय वाडोवन दी, गंव आनी नेरूय वाडोवन दी आनी मागीर आमी पळोवया. हातूंतल्यान जेजू आमकां कितें सांगूंक सोदता काय? जेजू सांगूंक सोदता म्हज्या भावन भयणो, आमच्या जिवितांत जेन्ना बरीं आनी वायट आसता तेन्ना दोनूय आमकां वाडोवंक तो दिता. कित्याक ताका खबर आसता तो आमकां वेळ दिता बदलूंक बदलूंक. गोडे आमी कितें बरें म्हणून आमच्या जिवितांत बरें येवंक आमकां जाता.